गोय सरकाराच्या दायज संवर्धन म्हणजे हेरिटेज कन्झर्वेशन आणि गोय दर्यादेशांपलीकडे म्हणजे गोवा बियॉन्ड बीचेस या सांस्कृतिक पर्यटन उपक्रमाक गती दिवपा खातीर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांनी आज 3 जून 2026 दिसा दुरुस्ती केलेल्या सांखळी किल्ल्याचे म्हणजे साखळी फोर्टचं सुवाळो करून उक्तावण केले. आमचे काउन्सिलर उपस्थितामध्ये असतात, आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य बाप सुंदर, परत महेश आणि हरवळ्याची सरपंच गौरवी नाईक, समोर जमिल्ल्या समेस्त साखळेकार म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणानो. किल्लो रिनोवेट करपाची गेली 10 वर्सां म्हणजे एक्झॅक्टली रायट सिद्धीन सांगलें की 12 निवडून आयल्या उपरांत किल्लो रिनोवेट जावपाक जाय हाची आमी सुरवात केली. सुरवातीक हांव, दत्ताराम चिमुलकर, आनंद अशे दोग-तीग जाण येवन पळय जाल्यार खंयची तरी सोसायटी आहा, PWDचें ऑफिस आहा, तेंच्यांनी सगळीं पायपां आनी कोण किल्लो म्हणचो ना, भायरसुनूय म्हणचो ना आनी भितरल्यानूय म्हणचो ना. ओके, म्हटल्या उपरांत कालांतरान हें सुरू जालें. आतां सायडीकची शॉपां काडपाक जायी, भितरली ऑफिसां शिफ्ट करपाक जायी. इट टेक्स 10 म्हणजे 5 वर्सां पयलीं तितूरूच गेली आसा तांकां पयलीं खाली करपा खातीर. आनी जेणे करून भितरल्या PWDचें ऑफिस, सोसायटी हें सगळें खाली केलें. ताज्या उपरांतची 5 वर्सां सायडीची सगळीं शॉपां, मागीर आमचे चेअरपर्सन आनी कावन्सिलर सगळ्यांनी इनिशिएटिव्ह घेवन हांव अशें म्हणना एनकरेज पडटा, तेंच्यांनी शॉपां केल्ली, तेंचोय बिझनेस आशिल्लो, बट तांकांय सगळे कडेन दुसरे कडेन शिफ्ट करप. त्या निमित्तान तांच्यांनी आयकलें आनी फुडल्या 5 वर्सांक ते सगळे सायडीक शिफ्ट जाले. आनी ताज्या उपरांत एक्झॅक्टली आमी किल्ल्याचें काम सुरवात केलें. अजूनय बी काम कंप्लीट जावंक ना. आज खूब बरी वास्तू जाल्या. हांव म्हज्या डायरेक्टर ऑफ आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट, कन्सल्टंट आनी कॉन्ट्रॅक्टर्स हांच्या खातीर नेटान तुमी सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजोवच्यो. खरोखरच ही वास्तू परत एकदा रिस्टोर करपाचें काम आमी केलां. फक्त भिंती उब्यो आशिल्ल्यो म्हटल्यार जाता, त्या भिंतींक परत एकदा आसा तसो बरें स्वरूप दिवपाचें काम आमी केलां. ह्या किल्ल्याचो जर म्हणजे हांव म्हाका भाग्यवान समजता इतक्याच खातीर, कारण ह्या किल्लो बांदलेलो कोणी तर 1701 म्हणजे 17व्या शतकात खेम सावंत भोसले हांच्यांनी हो किल्लो बांदलेलो. आनी हांव भाग्यवान इतक्याकूच समजता, म्हजेय सरनेम खंय तरी सावंत आसा, सो दॅट डेफिनेटली आय एम नॉट अ रिलेटीव ऑफ इट दॅट. बट खेम सावंत भोसले जे आतांचे राजे आसात तांकां हांव पर्सनली सावंतवाडीत मेळ्ळां, तांच्या राजवाड्याचेर मेळ्ळां. म्हणजे आफ्टर द 3 जनरेशन तांकां तें नांव आतां मेळ्ळां, म्हणजे म्हणटा तशें 3 काय 4 जनरेशनां तेंची जावन गेली. पण आतां परत एकदा खेम सावंत भोसले आसात, ताका हांव प्रत्यक्ष मेळ्ळां. तांच्या राजवाड्याचेरूय वचून येयलां. सावंतवाडी तेंचो राजवाडोय आसा. ओके, आनी योगायोगात की हांव अशें म्हणटा की हांव आमदार जालो, सभापती जालो, मुख्यमंत्री जालो आनी म्हजेच हस्ते परत एकदा हो किल्लो पुनर्निर्माण जावपाचो आशिल्लो, तो लोकार्पण जावपाचो आशिल्लो. हें भाग्य साखळेकारांच्या लोकांच्या वतीन म्हाका मेळ्ळें, हें म्हजें भाग्य आसा. आनी खरोखरूच म्हणजे आज परत एकदा आमी हे पुराय रिस्टोर करता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. पण हांव एक साखळेकारांक सांगपाक सोदतां, आमी एकदां परत रिस्टोर केला तो फुडल्या 100 वर्सां खातीर. आमी फक्त 10 वर्सां खातीर, 15 वर्सां खातीर करूंक ना. हो मेंटेन दवरपाचें काम डिपार्टमेंटाचें तशें आमचें आसा. कारण आमी जर तो मेंटेन केलो जाल्यारूच तो मेंटेन उरतलो, ना जाल्यार तो मेंटेन उरचो ना. आनी ह्या किल्ल्याक परत एकदा म्हणजे ऐतिहासीक वास्तूचें स्वरूप येवपाक जाय म्हणून आमी नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा आनी इंदिरा गांधी नॅशनल ओपन सेंटर हाची 2 सेंटरां ह्या किल्ल्यान सुरवात करता. इंदिरा गांधी नॅशनल सेंटर विच आर्ट एंड कल्चर सेंटर, जांचें ऑफिस सद्या आमच्या रवींद्र भवनांतल्यान चलता. म्हणजे हांगासले ते दिवपाचें मागीर सुरू कर, बाबा बंद कर, मागीर सुरू कर. आमी इंदिरा गांधी ओपन सेंटर कित्याक तर हांगासली कला जोपासून उरपाक जाय, हांगासलो इतिहास लोकांक कळपाक जाय म्हणून हें सेंटर काम करता. ताजें एक ऑफिस हांगासर सुरू जातलें. आनी दुसरें ऑफिस नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, जे केंद्र सरकाराचें डिपार्टमेंट आहा, तांच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केल्या की आमचें ऑफिस हांगा तुमी सुरू करात, जेणे करून ह्या परिसरांतल्या भुरग्यांक जें नाटक म्हणजे कितें हें शिकपाकूय मेळटलें. आनी दर वर्साक एक कोंकणी नाटक किंवा मराठी नाटक हें तयार करपाक मेळटलें. इतको व्हडलो स्कोप आसा. हांव पयरूच दिल्ली आशिल्लो तेन्ना डायरेक्टर ऑफ द नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा येवन म्हाजे कडेन उलोवन गेला. फुडल्या एका म्हयन्याच्या भितर तांचें ऑफिस आमी हांगा सुरवात करता, जेणे करून पूर्ण सांखळी आनी परिसरांतल्या सगळ्या भुरग्यांक हें एक नाट्य सेंटर जातलें.
हे एक कला सेंटर जातलें भुरग्यांच्या खातीर आनी जाणट्यांच्या खातीर तशेंच त्याच पद्दतीन आमी म्हणटा तांच्या खातीर एखादो रिडींग रूम आनी बाकीचें आसा. इवनिंग हांगासर येवन पळोवपा खातीर वाचपा खातीर हाजो इतिहास बाकीचें सगळें जातलें. घडये आमी म्हणटा की हांवें तर हे सुरवात करता आसतना म्हटलेली ज्या व्यासपिठाचेर आमी आज उबो आसा हांगासर फ्लॅग लावपाचें प्रोविजन हांगाच करता, जेणे करून दर वर्सा म्युन्सिपाल्टीच्या चेअरपर्सनान म्हणजे आपलो 15 ऑगस्टाचो आणि 19 डिसेंबराचो आणि 26 जानेवारीचो झेंडो ह्याच फोर्टा वयल्यान लावचो, जेणे करून आमी म्हणटा तशें साखळेंतली सदोदीत तिरंगी झेंडो ह्या फोर्टाचेर फडकोवचो. म्हणजे ह्या उद्देशान कायम म्हणजे जेचें आमी सेलेब्रेशन जेन्ना आसतलें 26 जानेवारीचे हेजें हें हांगासर जावचें, जेणे करून ह्या किल्ल्या खातीर एक परत एकदां उर्जीत वेवस्था येतली. आणि ताजो जर तुमकां इतिहास सांगूंक वचत जाल्यार मुळात म्हणजे जेन्ना मराठा प्रोविन्स सत्तरी आनी डिवचले 450 वर्सां पोर्तुगीजाचें पूर्ण गोंयाचेर राज्य नासलें, तर ते 150 वर्सां हे पूर्ण गोंयचेर आसलें. कारण पोर्तुगीज मुळात आमच्या